ओके. कंप्लेन भी आता रजिस्टर केली ना काय करू ना आमगे काय ऍक्शन पासून गेले ना तेमी. हांव घराको गेलो मामी चोवपा न्हू मामीक कॉल केल्लो मी घराको एकलो पडलो मामीगे बायक काडली मामीगे बायकी टुला पयशे बी आहले सो हांव भायर स्वता आसतना थिंगा तो चेडो कोण मालती कजन तेणें 5 जाणां चेड हाडय मीन्स आनी तेगे फ्रेंडा हाडय आनी मुगे बायकी हाडयले आनी म्हाका एशको भितर वयलो आनी गिटीचे मारला तेगे एकल्या फ्रेंडा एकल्या हातीन दुला एकलो मूठ मारीत आहलो तोंडाची आख्खे नाका बी रगत ओट बी सुजलोले मी म्हाका उबान मागीर थिंगा गॅरेजीको झुमणी मारलो आनी मागीर तो डेल्ड्रो आहा तो अशें करून दूर घेवन बांदपा आहलो आनी मारपा आहलो मागीर ती दूर काडी मगे अशें करून आख्खी घुमट्या वयल्यान आमी ताणें फुगा बी केल्ले अशें करून आख्खे मार्क्स बी हाय मगे घुमटे याचे म्हाका हांवें तेगे मेडिकल केलो हा काट पडलो हा तोकले काट पडलो हा टर्न करू यो मार्क्स रगत बी किणलो हा ते सो हे मेडिकल कोण आल्टेका अँड आतां तूं म्हाका सांगा एक 5 सोजा मेणू 12 बरो एसो भुरग्या मारप बारीक भुरग्याक अबाउट दॅट तेक म्हणपा लागल हुंय बाय तूं सांग आतां कितें जालें तें हांवें काय कितें जालें कितें आतां कितें मात तूं म्हाका म्हणपा तूं गावडूल म्हणपा लागलो हांव गावडूल जाल्यार कोता येता हांव आजून पासून घे घोवा बगले म्हूण सांगिल्लें तुगे मामा भाशेन ना म्हळें कुतोर म्हळें तेच म्हणटोर तेणें येतो हातोर काळो म्हजे तोकलेर मारपा आलो पण काण गेल तेजो काण गेल म्हणटोरी म्हजी केसां दवरली तेन्ना वयर जावन सोकला मारली म्हाका मुगे एरिंग बी आलो ते ना जालें मुगे कानाचे आनी मुगे तुला न्हू पयशे आलोले हांव काय नुस्तें आयकून तेन्ना येयलोले आनी मुगे तितू पयशे आलो सगळे तेणी फोट मान पयशे बिशे वेलेंकीन सायबीन आलो तितू फोट मान आख्खे रस्ते गेले मुगे डॉक्युमेंट आलो गाडयेचे सगळे ते कांयच मेळना म्हाका मालो मागीर थिंग मात्ता तो ना ते म्हणपा लागले ते चेड आहले जे कोलवाचे ते म्हणपा लागले की हांव तुगे कजनाक कॉल करता कोणा आपयत तो आपय म्हण हांवें सांगिल्लें कजना बारा बोर जायना तेका आपय नाक म्हण मी त्या कजनाक कॉल कोताय आनी मी तो कजन येता थिंगा कजन येवन मुगे डायरेक्ट घुमटे धुता हांवें तेका कांय म्हणना तो म्हणपा लागलो तूं आपणागे नांव पिडे गो तुवें आनी तुगे आनी तुका मामी मातो खंय सो मागीर थिंग जालें तें म्हाका अशें करून मागीर धाडलो सगळें चॅक बी कोन्न मी घारो काय तेका कॉल कोन्न कजनाक कॉल कोन्न सांगिल्लें तूं थिंग कितें म्हणटा काय म्हण तो घाराक येयलो आनी आपणागे एकल्या फ्रेंडागेन येयलो बायकीन आनी डायरेक्ट म्हजे चोडो मारपा लागलो म्हाका मागीर हांवूय मारपा गेलो मागीर मागीर थिंग सायबिणी हें ग्रिल्स आसा तितू मार म्हाका कण मागीर मामी येयली मोद्या हाडपा कित्याक माता म्हणटो मागीर मामीकूय तेणें पयलो रस्त्याचे उबान झोमडेचे मारलो केंसा हातून आनी मागीर तो व्हडलो हातोर आहलो थिंगा रस्त्या सायडी तोय तिजे मारपा गेलो मागीर आपणागे तकली कितें जाता म्हूण तो गेलो गाडी वचोन खंय गेलो मामी थिंग रस्त्याचे पळोवना म्हूण हांव अशें करून झगडी बी जाल म्हूण पुलिसां बरी येयल्लो कोलवा बट कोलवा येयन हांवें सांगिल्लें अशें जाल म्हूण ते कांय करिनाय अकबर बसोनाय भिजो मागीर मामीगे कॉल येता की घराको अशें करून यो म्हणून तूं हें कितें जालें म्हूण केन्ना तुगेलें सॅटर्डे 25 मागीर हांव घराको पोतूंक गेलो चोवपा कितें जालें काय म्हूण तेदो ही भाव आनी मामी पुलीस स्टेशनाक पावली आनी हांव घराको एकलो पावलो एकलो डॅमेज नुस्त्यागेनी केलें हांव सकाळीं बाणान नुस्तें आयकिता म्हाका कितें मेळटा काय म्हूण मुगे भुरगे लागोन हांव सोंसड्यार वयता बोशा कडेन थिंग 9:30 हांव घाल येता म्हळ्यार म्हाका 10 जाता थिंग कितें मेळटा काय म्हणटा आनी हांव नुस्तें आयकून थिंग वयता मागीर काल सकाळ थिंगाय पुलीस स्टेशनाचेर गावडी म्हणपा लागलो म्हाका सगळे पुलिसां हुजेर म्हणपा लागलो तूं गावडी म्हणपा लागलो फकत गावडी म्हणटा पयलीं तेगे मामी म्हणटाली गावडूल तें गावडूला गे कितें कांय ना अशें करून उलयताले म्हाका पयलीं सदां म्हणटाले तूं गावड्यांक गेलें अशें करून उलयताले म्हाका This should have not got delayed. She is first of all a woman. Secondly, to Gaudi Mutta, it is an atrocity act. Very next moment, FIR should have been registered. Third thing, he is just gone to 18 now. आता तो माशे तो earlier prior age आलोले minor जाता आलोलो. आता 18 लागोली 18 म्हणून तो मेजर जाता. आता इतू बारीक मनशाक 4 जाण मेण मारप and no action has been taken by the police at that very moment. It was quite surprising for me. And ते मान आणि तेका रोखत येताली पुलीस स्टेशनार येयला तेदोना आणि तो इंस्टाग्रामाचेरू हांव तुका हें दाखयता तेजेरू इंस्टाग्रामाचे पुलीस स्टेशनाचे न्हू तो एसोलो हें घात म्हळ्यार स्नॅपचॅट घात म्हळ्यार स्नॅपचॅट गायला
यो आनी म्हूण घात तो आतां माताय तेंकां आनी यो म्हूण स्टेप चॅट घाता पुलीस स्टेशनाचेर रावन म्हळ्यार लॉ हॅज कॉलेप्स्ड लॉ अँड ऑर्डर सिट्युएशन सारकें कॉलेप्स जालो हा पुलीस स्टेशनाचेर येवन स्टेप चॅट घासपूसा न्हू कंप्लेन केलो हा कंप्लेनंटा न्हू आपय नाळा आनी तुम कितें काय म्हळ्यार यो म्हूण कित्या लागोन न्हू तेगे पाय मिनिस्टर माय मिनिस्टर म्हाका खबर ना आतां मिनिस्टर आनी सांगत हुंय तुमकां कितें जात तें कोराय म्हूण कोणाच्यान कांय करूं जायना म्हूण आपणाक सो आज पियान कितें सांगलें तुका PI FIR registered केला सो आय एम थँकफूल टू PI विक्रम फॉर रजिस्टरिंग एन FIR अगेन्स्ट आनी कोण ते आतां तो हुंय आय डोंट नो हू इज दीस पर्सन हो हुंयचो बाणाले हुंय नाव आय डोंट नो हू इज दीस पर्सन आतां तेचे बारबर हुंय आनी चौग जाण आहले हय आनी चौग जाण आहले सो तेय कोण ते अरेस्ट जावपा जाय तेंचेरूय FIR जावपा जाय आनी कारवाई तेजेरूय स्ट्रिक्ट जावपा जाय एट्रॉसिटी एक्ट शूड बी एडेड ऑन इट कित्याकू ते गावडी बावडी म्हूण ते मारूं बी वचोन बायक पळटे गेली आनी बायकू सोसा ते गेली मागीर सांग तेका मुगे बायक